उदक जें आहा पळय न्ही जाका आमी जिवन म्हणटात, जिवन अशें मानलें वता सगळे जगभर, न्ही फक्त आमच्याच गोंयांत. तर त्या उदकाचो सांबाळ करप, उदकाची वाड करप आनीक उदक जाता तितल्या मोठ्या प्रमाणांत आमी सांबाळून दवरप आनी तें शेती खातीर, बागायती खातीर, इंडस्ट्री खातीर वापरप हो आमचो मनुश्य धर्म. आनी त्या अनुसार मागीर 2022तल्यान म्हाका जे उदका संबंदी म्हणजे WR डिपार्टमेंटाची जबाबदारी येना फुडें जें कितें लक्षांत आयलें तें की आमचे कडेन जवळ जवळ 100 बंधारे वाडपाक जाय न्ही, म्हणजे 374 आशिल्ले ते 500 करपाक जाय. आनी तातूंतलो हो एक भाग. हो मागीर जवळ जवळ 485 486 असलो नंबर आसतलो, कारण 500 बंधारे कंप्लीट करपाचें आमचे मे पर्यंत जातलें. बंधाऱ्याच्या माध्यमांतल्यान उदक जर उरलें जर जायत, आतां हांगसरच पळयात त्या वटेच्यान आमचे कुळागर आसा, ह्या बाजूनय कुळागर आसा. हें उदक आसा म्हणून कुळागर न्ही. आनी त्यामुळे ग्रामीण भागांतले लोक जे आहा पळय न्ही, कुटुंब जे आसात तांकां आदार जावप. कारण इथं वयर पळयलें जर जाय तो बंधारो आहा पळय न्ही, त्या लोकांनी श्रम करून मातयेच्यो पिशव्यो आनी कसल्यो पिशव्यो घालून तो उदक काडोवपाचें काम केल्लें आसा. जेन्ना हांगसर हो सारको डिपार्टमेंटा मार्फत बंधारो जातलो तेन्ना वयले सगळे लोकांक सादारणशे 1.5 किलोमिटर पर्यंत लोकांक उदकाचो सांठो मेळटलो. म्हजें जाल्यार स्वताचें मत अशें आसा की कमीत कमी ज्या जाग्यार व्हाळ आसात ते कमीत कमी 2 किलोमिटराचे आनी बंधारो जावपाक जाय. अशें करून आमकां 500, 550, 550 सयसूर बंधार जाल्यार कोता. कारण कितें आसा, पावस जो आहा पळय न्ही तो 4च म्हयने मेळटा, चडांत चड 5 म्हयने. बाकीचे 7 म्हयन्याक जर उदकाचें नियोजन आमी बरें करतले जर जायत आनी उदक सगळ्यांक जर आमी पुरक प्रमाणांत दितले जर जायत जाल्यार बंधारे आनी बॅरेजस हे खूब मोठ्या प्रमाणांत जावपाक जाय. आज ह्या बंधाऱ्याचें भुमिपूजन करता आसतना आमच्या सभापती बरोबर म्हाका खूब खुशालकाय जाता की जवळ जवळ 500 आमी तेंकत येयल्ले आसात, जें आमी थारायल्लें. आनीक हें काम जें आसा पळय न्ही, तो आमचो मनोज दुकळे एक बरो नामनेचो कॉन्ट्रॅक्टर गोंयचो. जे 7-8 कॉन्ट्रॅक्टर आहा त्या कॉन्ट्रॅक्टरां भितर एक बरो नामनेचो कॉन्ट्रॅक्टर काम जाता तितलें बेगीन, म्हणजे म्हजे हिसपान मे पर्यंत तुमकां हें काम पूर्ण जातलें, इतली गॅरंटी धरपाची. कारण काही आमचे सभापती म्हटल्यार तशें कांय कॉन्ट्रॅक्टर पळोवपा जाय कसो कितें आसा म्हणटा तो. पण हो मनोज जे आहा पळय न्ही, हें काम काल 2-2.5 म्हयने भितर हें काम कंप्लीट करून घेतलो. तरी सदींच मानता दारबांदोडा तालुका उदकाचें भांडार आनी त्या वटेच्यान तुगेलें वाळपय हें उदकाचें भांडार. आनी तिसरो तालुको जो आहा पळय तो सांग्यार हें उदकाचें भांडार, हें आमचें उदकाचें भांडार आनी दुसरें आमचें वाळपय. अशा 3 तालुक्यांनी जर उदकाची हें बरो आसलो जर जायत जाल्यार आख्ख्या बाकीच्या गोंयांक, म्हणजे एक काणकोण तालुका सोडलो जर जायत जाल्यार बाकीच्या सगळ्या 8 तालुक्यांक उदक मेळपाचें हें जें आसा पळय न्ही, म्हणजे समस्या जी आहा पळय न्ही ती हांगसरल्यान निवारण जावपाक शकता. सांगें, दारबांदोडा आनी त्या वटेच्यान वाळपय. तरी हें आमी लक्षांत घेवन आमी सहकार्य करपाक जाय आनी जाता तितले मोठ्या प्रमाणांत उदकाची सांठवण जी आहा पळय न्ही ती आमी करपाक पळोवपाक जाय.